महिला उमेदवार दिले तर अर्धे सुद्धा पार्लमेंटला फुडले इलेक्शन पर्यंत ते 30% जो जागो आसा पार्लमेंटान जाल्यार विधानसभेत जो महिला खातीर काम करपाचे बिल हे पास केला एक बरी गोष्ट केली आणि खरेंच फुडले उदरगतीचे सगळ्यांक वयर हाडपाचो प्रयत्न आसा तेन्ना ह्या 7 तारखेक पयली पासून सातव्या मतदारसंघात भाजपा उमेदवार जो आसता ताका आमी भरपूर मत दिता 2014 जेन्ना आमची युती आशिल्ली ती इलेक्शना पयलीं आशिल्ली तेन्ना आमी ह्या मतदारसंघांतल्यान 19,500 मतां ही भारतीय जनता पक्षाच्या श्रीपाद भाऊ दिल्ली ह्या 20 मतदारसंघातल्यान एकूच आमचो गोवा पक्षाचो तो मतदारसंघाचो हायेस्ट वोट आमी दिल्ली त्याच पद्दतीन आज असो कार्य आज गोवा पक्षाचे पिवळो मतदारसंघात 10,700 मतांची निवडणूक आसा आणि ती 2007 आसा नवी नीती ही सगळी मतां परत एकदा ह्या लोकसभेच्या उमेदवाराक उत्तर गोंयच्या लोकसभेच्या उमेदवाराक श्रीपाद भाऊ कुंभाटे तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव शेड्यूल करात कारण आमी 5 दीस सुद्धा आपले कार्य करीत जाल्यार आमी निश्चितूच मतां सहज दिवंक शकतले कारण दुसरो उमेदवार ना आसा दुसऱ्या पक्षाचे म्हणजे न उलयले बरे तेंचे आमी ही मतां जी आसा ते विकासा खातीर ज्यो मतदारसंघात समस्या आसा त्यो दिल्ली पर्यंत पाव आमकां सुटावे करपाचे आसा कारण हांव म्हाका आमचे काही हांगा शेतकरी लोक आसा पुढाकारी लोक आसा तेणी गाडे रस्त्यार घातिल्ले आसा ते रस्त्या वयले गाडे आतां नॅशनल हायवे जाल्ले तांकां काडपाच्यो नोटिसा परत येता पण ते काडूंकूय बी जाय काडले शिवाय रस्तो जायना पूण ती बी आमी श्रीपाद भाऊ कडेन काम ह्या वटेन करून घेवया आमचो एक प्रपोजल आशिल्लो की त्यांना एक 2,000-4,000 किलोमीटर सायडीन जागा एक्वायर करून थंय मार्केटिंग बारीकशे फळांचे आनी भाजयेचे मार्केटिंग ठोसोवपाचे आनी सगळ्यांक थंय एकोमोडेट करचो हो इशू जो आसा तो तांकां बरोबर घेवन चलोवपाक जाय तांकां उखयल्या म्हाका की आमच्याच लोक आसा आमचेच लोक ते पूण कित्या कारणान उखयल्या स्रोत हे इलेक्शन जातकीर आमी घेवचो लागतलो आनी ते तेंचे वेवस्थीत तांकां समजून मार्ग कसो व्हरपाचो कितें करपाचो थंय ठरोवचो लागतलो अशे खुबशे थोडे इशू आसा हे इशू ह्या निवडणुकीक पयलीं श्रीपाद भाऊ हावेर दिवन दोनूय उमेदवार हाडपाचो प्रयत्न करुया आमी उत्तर गोंयांत म्हणलें फक्त उत्तर गोंयाची जबाबदारी आमचेर ना तुमचे वेगवेगळे जावपो आसतले दक्षिण गोंयांत आसतले कन्वीन्स करचेर आसतले कारण एक किस्म वेगळे उमेद करता सगळी कडेन तेचेर दुर्लक्ष करप कारण परत एकदा मोदी खातीर आमी कार्य करूंक जाय कारण आज देश जर कोण सांबाळटा आसत जाल्यार तो सुरक्षीत असो मोदीच्या हातातून आनी 5 वर्सां तरी दवरचो कारण आतां त्रास ना थंय बोंबाडींग ना टेररिजम ना लोक म्हणटा हाल्या जाल्यार हें जाल्यार पूण ते जगाच्या गोश्टी वयल्यान थंयचे आसा पूण देश जर सुरक्षीत उरतलो आमी सुरक्षीत सगळे उरतले जाल्यार परत एकदा मोदी पंतप्रधान म्हणून आमी हाडपाची गरज आसा आनी हें मत आमी मोदीक दिता अशी भावना दवरता श्रीपाद भाऊ सगळे फावटी निवडून हाडपा खातीर आमी सगळ्यांक जाय तसो हांव खूब मूळ जेन्ना म्हाका रस नाशिल्लें तेन्ना म्हाका दिसता मोगो पक्षाचो कार्यकर्ता त्या वेळाचेर सदाशिव मराठे निवडून येवपा खातीर हांवें खूब काम केलें
आणि केन्नाय सदांच्या मराठ्याक ते गांवां येतालो तेन्ना 100 रुपये खूब व्हडले म्हजो पोरकान हात घालून 100 रुपये काडलो गांवठी म्हाका दितालो त्या मार्गान आनी हांव घेयना घे लोक सगळे घे म्हणटाले कारण तशें आमचे एक संबंद आशिल्ले आनीक मागीर संघान वतना मागीर भारतीय जनता पक्षाची ओड आयली आनी मागीर हांव भारतीय जनता पक्षाचो खऱ्या अर्थान कार्यकर्तो जालो पण जेन्ना युती जाली किंवा मोहन हांगशेकार जेन्ना उबो रावलो त्या वेळाचेर तेजो हांव सावर्डे मतदारसंघांत तेजो इलेक्शन एजंट हांव तेजे नंतर विष्णू प्रभू रावले मोगो पक्षाचे तेन्नाय हांव तेजो इलेक्शन एजंट आशिल्लो कारण कांय भेदभाव नासतना आमी त्या वेळाचेर दोनूय मोगो पक्षाचे आमदारांक निवडून हाडले आनी सावर्डे मतदारसंघ जो पयलीं मोगो पक्षाचो पालिकेचो मागीर हळू करून काम वाडलें आनी हांव BJP काम करून पक्षाच्या मोगो बरोबर रावले कारणान सगळ्यांक परिचीत जालो सावर्डे मतदारसंघ आनी ज्या वेळाचेर म्हाका तिकीट दिली त्या वेळार सगळे लोकांनी मागीर मोगो पक्षाचो म्हाका खरेंच एक वाट दिली दाखयली आनी त्या वेळार सावर्डेकार पयले फावट निवडून आयले तशेंच आमी फुडें सरपाक सुद्दां सुधीर ढवळीकराचें खूब आमकां योगदान आसा आमच्या मतदारसंघात खूब योगदान आसा जे कडेन रस्ते नाशिल्ले ते रस्ते पावले उदकाची सोय नाशिल्ली उदक पावयलें धनगरवाडी आमच्यो पोकर मळून आसा कामा मळून आसा कार्यमळ ह्या भागात तेणें तांबडे रस्ते पावयले इतली वर्स आमचे थंय स्वातंत्र्य सैनीक थंय रावताले 14 वर्सां तो म्हणटालो आपल्या आयुश्यात कितें चिंतून आशिल्लें आमचो तांबडी रस्तो आमी पावतलो वायल्ले आसतले अशें मोगो पक्षाचें सुद्दां आमकां गोंयांत भितर प्रगती खातीर खूब योगदान आसा आज आमी सगळ्यांनी मोगो पक्षाक थरयिल्लें आसा आनी दीपक बाब ढवळीकर हे गिरिरी सगळ्याक प्रवास करता सगळ्याक भोंवता मोगो पक्षाचे कार्यकर्त्या कडेन मेळटात आनी भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार दोनूय दक्षिण आनी उत्तरेकडे निवडून येवपाक हे लोकांक पर्यंत संदेश पावोवन तेजे तरेचे प्रयत्न करतात म्हाका पयर हांव वचत आशिल्लो एक मिटिंगेक तेन्ना आमचे शिरोळचे कार्यकर्ते हांव तुमचे कडेन मागता की आयज ह्या नॉर्थ गोवांतलो जो आमचो उमेदवार आसा श्रीपाद भाऊ नायक तो गेल्या 5 वर्सां म्हाका निवडून येयल्लो आसा आनी म्हाका तुमकां खबर आसतलेच की सद्या IPLच्यो मॅची चालू आसा आनी थंय सिक्सरीचो पावस पडटा त्या बरोबर आयज भाऊ सुद्दां लोकसभेत वचून सिक्सर मारतलो हें निश्चित जालां आसा आनी त्या तुमकां तुमी ताका यश दितलें निश्चित आसा आज तुमच्या मिडिया म्हणटा आनी लोकल पब्लीक म्हणटा की भाऊन कांयच करूना भाऊन केला पूण तेणें केन्नाच प्रसिद्धी घालना हांगा खंय तरी एक टॉयलेट पार्लर सुद्दां इनोग्रेशन करता आनी प्रसिद्धी मेळटा ती भाऊन केली ना म्हाका दिसता आमच्या वेळार 12 ते 17 आमची बॉडी आशिल्ली तेन्ना शिवदास जडपे आशिल्लो हांव सरपंच आशिल्लो रंगनाथ आशिल्लो आदित्य आशिल्ले त्या वेळार आमी भाऊ कडेन गेली आनी भाऊ सांगला ह्या वाठारांत आमकां एक तुजो हॉल धाड कित्याक कमी रेटीन दिवपाक आयज हॉलाचे भाडें पळयत जाल्यार 1.5 लाख भाडें आसा एक सवाय भितर आमकां लोकांक ह्या पिवून पंचायतीच्या क्षेत्रांतल्या लोकांक दिवपा खातीर हॉल धाड भाऊन म्हाका पत्र म्हणून करुया आनी जवळ जवळ 6 ते 7 म्हयने भितर तेणें फूल प्रोसेस केलो आनी आज 1 कोटीचो हॉल ह्या आमच्या वेरींग पंचायतीक दिलो त्या भाऊ तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता की 7 मे मोठ्या उमेदीन मोठ्या आनंदान भायर सरात आनी भारतीय जनता पार्टीच्या चिन्हाचेर कमळाचेर शिक्को मारा फक्त नॉर्थ गोवा न्ही तर साऊथ गोवा दोनूय जे तुमचे काही नातलाग आसले तांकां तुमी रिक्वेस्ट करा की कमळाचेर शिक्को मारा आनी नरेंद्र मोदीचे हात बळकार करचे